गोयान सगळ्यां सवाय वीज मेळटा आनी गोंय हें एकूच अशें राज्य आसा जंय लोडशेडींग जायना म्हण वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयला. शेनवारा दिवचले विजेच्या प्रस्ना विशीं बसका घेवन वीज मंत्र्यान दिवचले लोकांच्यो समस्या आयकून घेतल्यो. ह्या वेळार मयेचो आमदार प्रेमिन शेट आनी दिवचलेचो आमदार डॉ चंद्रकांत शेट हे हजर आशिल्ले. आरडी एक्सको खातीर दिवचलेच्यान चंदू मांद्रेकार. सकाळी आतां सबस्टेशनाचेर विजीट केला, तेंचे आमी पॉयंट नोटीस केला आनी सरान आश्वासन दिला की ते स्टाफ घालपाचे, ताचे सगळे फूल फंक्शनींग करपाचे आनी लवकरात लवकर ताचे इनॉग्रेशनय करपाचे सरान आश्वासन दिला. आमकां फक्त सीएमा कडेन म्हणून आमी ते हे करतले. कमिंग टू बिचोलीम पॉयंट, बिचोलीमचे कशें आसा, एक म्हटल्यार न्हय ते हांगा आमचे जे सबस्टेशन नामगांव ते खूब ओल्ड आसा. थंय म्हाका दिसता ते हे आसा तशें ते टेंडर हे करपाक जाय, ऑपरेशन करपाक जाय, फ्रीज हे करपाक जाय. सेकेंड जे आसा न्ही, आमची ती जी एग्जिस्टींग ओवर एग्जिस्टींग लायन आसा ती अंडरग्रावंड लायन बी हे करपाक जाय. समस्या आभार मानता आमच्यो समस्या ऑलमोस्ट सगळें डिस्कस जाता. मय हांगातल्यो गोंय पंचायती रेटीच्यो तीन मेजर कामां जाता आमी हांगासर प्रमोद केल्लें आसा. जैन आसा तशें चोंडा भागाची जी समस्या प्रोजेक्ट जावपाक जाय मदल्या पावर मिनिस्टरान आमकां गांवांत चालना कित्याक तो दोन जर प्रोजेक्ट जाले आमचे चोंडा विलेजो पूर्ण लायटीचो देवाळ टू चोडण हो जर अंडरग्रावंड केबल सिस्टम जाली जाल्यार पूर्ण तशेंच म्हाजे कॉन्स्टिट्युएंसीन जे बारीको पंचायती आसा जसो नारव्या हो कृशी एरिया आनी ज्या जाग्यार बागायती शेती चड आसा आनी त्या शेतींसून जे कंडक्टर जे वयता ते खंय तरी मागीर तुट्टा पडटा, झाडां पडटा आनी खंय तरी चड जाता. अशें हे वारंवार पावशिल्ल्या दिसांनी चड जाता म्हणून त्या गांव नार्वे एक गांव आनी शिरगांव, शिरगांव हो बारीक गांव आसल्या कारणान आनी तेजी जशी पात्रां तालुक्यांनी तशीच ह्या गांवांत घरां लागीं लागीं आसल्या कारणान लायटीचे कंडक्टर्स चार लोक तशें जशें घरांत धाकले आसा. घरां पयलीं काय वायरी पयलीं तेच कळना उडक वायरी एकामेकाच्या घराच्या एकपन गेल्ल्या म्हणून मोस्टली शिरगांव हो गांव जो आसा गांवांनी अंडरग्रावंड केबलींग सिस्टम सगळ्यांत पयलीं जावपाक प्लस तांच्यो ज्यो विमोचन आसा पावर पावर डिमांड मांडपा खातीर आज म्हाका चीफ इंजिनियर आसा दोनी आमदार आसा जे आमी सबस्टेशन लाड केल्ले ते सबस्टेशन आसा मदीं आनी त्या नंतर सगळे ज्यो हांगा जे कावन्सिलर आसा तांचे तर्फे मांडिल्ल्यो तांच्या पाठांतल्यो आनी पंचायतीच्यो विमोचना आमी आयकल्यो. सगळे जे म्हणजे आसा की अंडरग्रावंड केबलींग जावपाक जाय, म्हाकाय दिसता अंडरग्रावंड केबलींग जावपाक जाय पूण स्मॉल एन एवरेज पर किलोमिटर हाचो खर्च कितलो हे पळय जाल्यार फुडल्या 5 ते 10 वर्सां साधारण 1 किलोमिटर 50 लाख पयेर आनी ट्रेंचलेस टॅक्नोलॉजी जर आसा जाल्यार म्हाका दिसता चडूय येवं शकता. ती आमी जाय थंय घालता ट्रेंचलेस टॅक्नोलॉजी खंय आमकां पडपाक मेळना जाल्यार आमी ट्रेंचलेस टॅक्नोलॉजीन घालता. हातूंत दोन गोश्टी जाता, एक म्हणजे पब्लीक रोड जो आसता तो फ्री अवेलेबल आसता, त्या नंतर पंचायत आसा, त्या नंतर म्युन्सिपाल्टी आसा, ती सगळे एन ओ सी ज्यो आसा त्यो ते हातूंत आमकां करून परत 15 मे नंतर रस्ते ही सगळीं कामां पी डब्ल्यू डी बंद आमी लक्षांत दवरपाक जाय.